तू आयले पळय हांगा जाल्यार रस्त्याची कितें कंडिशन आनी तूं हांगा आयले कितें त्रास जालो बरें दिसता की बरें दिसलें त्रास जाता कित्या खातीर त्रास जाता की फूल रस्त्याचे ओंचे सगळ्यांनी गाडी जेन्ना वयता पळय तेन्ना खंय तरी कमरे आनी मानी त्रास जाता कितली वर्सां तुमी ह्या रस्त्यान तुमी प्रवास करता पयशे आनी पूण ह्यो आतां त्रास बेगींतल्या बेगीन कमी जावचो अशें तुमकां दिसना आनी सरकारान करचो रस्तो बेगींतल्या बेगीन कितें प्रोब्लेम सारको खराब खराब जाल्ल्या कारणान तुमकां कसले हे येता त्रास जाता वयल्यान भुरग्यांकय त्रास जाता तुका हो रस्तो जावपाक जाय पूण आतां जर तुमी इतलीं वर्सां येता पळय न्हू असोच रस्तो आसा आतां दोन तीन वर्सांनी असोच पळयता आनी तुमी जे गाडी जी काडटात किंवां हे भुरगे जे काडटात ते तुमकां कितें म्हणपाचे आसा की सरकारान बेगींतल्या बेगीन करचो रस्तो हो बेगिनाच्या बेगीन करचो रस्तो कित्याक खंय भुरगीं अशें करून कॉलेज आहा आनी रस्तो लोकांक वचपाकय आहा ल्हान भुरगीं आसा हांगा जे डिजेबल भुरगीं आसा पळय तेंचे स्कूल आसा ते पालक सुद्दां कशे तशे घेवन येता बरोबर करूंक रस्तो जावंकूच जावो बेगीन बेगीन गोवर्मेंटान हो रस्तो करचो अशी आशा वाडटा मग कितली वर्सां जाली तुमी कितकी वर्सां जाली एक दोन चार वर्सां जाली पांच वर्सां जाली सात वर्सां सात वर्सां येता तूं आमचे हांगा भुरग्यांक पांग येता म्हटल्यार आमकां येवचेच पडटले ह्या रस्त्यार कसो आहा रस्तो रस्तो कितें सगळे खड्डे पडले बरोबर ना मेंटेनन्स ना रस्त्याची अंदाजे कितलीशीं वर्सां तूं ह्या रस्त्यार असोच येता आमी ह्या रस्त्यार अशेंच तसून ह्या रस्त्यार हो असो खड्डे पडलेले आसताना कितलीशीं वर्सां सादारण एक दोन तीन तीन तरी वर्सां जाली खूब असोच आसा खूब हे जाले आसता तीन वर्सां हे असो सरकारान करचो बेगीन बेगीन करचो भुरग्यांक लागून तरी करचो जी आमची भुरगीं ल्हान ल्हान येता पळय तांकां लागून तरी येता कित्याक हांगा म्हणजे ट्राफिकय खूब आसल्या कारणान हो प्रोब्लेम जाता रस्ते पळय गाडी आमकां भुरग्यांक वता आसतना तुमकां त्रास जाता काय भुरग्यांक वता त्रास म्हणजे कसो मेजार गाडीच चलोवंक जायना इतलो गाडीच चलोवंक जायना प्रत्येक हेका खड्डो हे ते स्लो कर हे कर ब्रेक मारता आसतना समज जर गेलो जाल्यार गेलो पडलो आनी कितें सांगतलो तुमकां तुमी जर जाणात हे सद्या परिस्थिती कशी आहा आनी कितें ती सरकारान बेगीतल्या बेगीन रस्तो करचो अशी अपेक्षा सरकारान करता सरकारान कळना भाऊ आमचे पब्लिकेचे सोर्स पब्लिकेचे नाका भुरग्यांचे पूण कितें हाल जाता ते पळया मरे तुमी भुरग्यांक आनी घेवन म्हाका दिसता अशें जर आनी एक दोन म्हयने रावात न्हू तर इस्कॉलाक भुरग्यांक हाडपाची पडत ना कितें तेंचे पोटार हो आमचो म्हाजो नातू पळय आहा न्हू तो सांगता बाबा तीन दोनपरां वयतकूच पोटान दुखता म्हणटा इतले खड्डे जाल्ले आहा आनी ते आतां खड्डे ह्या वटेन तर भोमानसून जर वचपाचेच न्हू भोमान सारको बाद जाल्लो आहा रस्तो आतां हो बायवे रस्तो केल्लो आहा बायपास तेणी मातशें कितें हें जालां पूण बायपासान येतलो कोण हांव म्हाजें घर सकयल आहा म्हणटा हांव बायपासान येतलो डायरेक्ट घरा आसा ते कशें बायपासान येतलो ते डायरेक्ट ह्या रोडान येतले ह्यो जो रस्तो जर पयलो जाल्यार टोटल ना म्हटल्यार 2 किलोमिटराचो रस्तो आसा तो रस्तो गेल्या 7 वर्सां पयलीं केन्ना तरी तो केल्लो त्याच्या उपरांत हाचें डांबरीकरण जें आसा तें पूर्ण डांबरीकरण केल्लें आसा हाचेर हॉट मिक्सींग करप गरजेचें आसा एक 2 म्हयन्या पयलीं हांगा जी स्थिती जर पळयली जाल्यार रस्त्याच्या बाजून एक खळी मारलेली आसा आनी त्या खळीक इतल्याच कारणा खातीर ती थंयच्यान केबलींग गेल्लेलें आसा आतां थोड्या दिसांनी परत म्हणटलें आणखी वेगळे केबल घालचे खातीर परत खणलो वयतलो आणी हांगाचो जो रस्तो जो आसा ह्यो रस्तो म्हणपाच्या लायकीचो ना अशा परिस्थिती ह्या भागान आसा आयज 7 वर्सांच्या नंतर जर केन्ना जर ह्या रस्त्या कडेन जर पळोवंक जर ना जाल्यार तेजी कितें कंडिशन जातली हें आमकां आयज दिसून येता आनी त्याच्या मुळे सरकारा कडेन मागणी आसा की बेगींतल्या बेगिना ह्यो रस्तो जावचो हांगासले जे आमी काही जाणांचे व्ह्यूज घेतले जे गाडी रायडर्स आसतले किंवा हांगासले स्थानीक लोक आसतले किंवा हांगासले टिचर्स आसतले तांचे म्हणणें आसा की बेगींतल्या बेगीन हांगा रस्तो जावचो कारण दिसाक ना म्हटल्यार 1,000-1,500 आसपास हांगा मोठ्या प्रमाणान रहदारी वयता.